जेच म्हणटा तूं अरे गोंयभर बायलां सेफ ना, कितल्यो काण जाता, कितले केशी जाता, पण कोणाचें लक्ष आहा? कोण वचून सांगले सुद्दां जाल्यार म्हणटा ते बेश्टेच आसतले म्हणटा आनी धांवडोन घालतात। कोण कोण पुलीस बी आसा अशें बेजारून धांवडोन घालता। तांकां नाका जाल्ले पुलिसांक कितें केलां सद्या खबर आहा? नाका जाल्ले कामां लायिल्ली आहा, तांकां क्रायम पळोवपाक तांकां दवरूंक ना सरकारान। आनी ताकाच लागून बायलांच्यो कितल्यो केशी दाखोव तुमकां, बायलांच्यो सबंद दिसाक कितल्यो केशी दाखोव। कलांगूट पळय, बायली चेडवां हाडटा म्हणटा, थंयसर धंद्याक लायता म्हणटा आनी कितें करता म्हणटा। पणजेन पळय कितें मसाज पार्लर हे ते भायरसून चेडवां हाडटा म्हणटा, एक NGO बोवाळ मारता की भायरसून चेडवां हाडटा आनी हांगासर धंदा। ती चेडवां सेफ आहा? गोंयची चेडवां सेफ ना ती ना। ट्युरिस्ट आपली येतात ती सेफ आहा? ती बी सेफ ना, कोणूच हांगा सेफ ना। सरकारान दाखोवचें आमी तांकां सेफ्टी कितें करता। आतां आमचे चीफ मिनिस्टर पळय आसा ते फक्त भाशण करतात ना, न्ही बरें भाशण करतात ते। पिंकी काडली तेणें, पिंकी कितली काडली? जाय तशी आहा? हांगा गेले जाल्यार थंय पावना, थंय गेले जाल्यार थंय पावना, असले भानगडी जाता। म्हणजे तितून कितें आसा, पिंकी आसूंक जाय। वुमन कमिशन आसा ती 0 लेवलाचेर आसा, कांयच तेंचे कळना। महिला मोर्चा यांची न्हिदलेली आसा, खंय बायलांक सेफ्टी आसा ते तूं दाखय। बायलांक सेफ्टी आसा ते तशें आमची सिद्धी नायक मरोन पळयना तुका, उदकान सापडले तेजेर इतलो बोवाळ जालो, खंय आसा? कोण कितें आहा? कोणाक पडोन वचोंक ना, कोणाक पडोन वचोंक ना। हांगा बायलां चेडवां सेफ्टी ना। गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान गेल्ली खेळपाक भुरगीं 19 चेडवांनी सायन मारून मेल धाडले, खेळपाक गेल्ली भुरग्यांचेर हे जालो, अत्याचार जालो। कोण आसा? तांकां आतां कुशीक काडल्या आनी हेंच्यांनी आपल्याक जाय तशी चेडवां धाडले आतां। पण आवय बापूय एक विश्वास धरून जर स्कुलान जावं क्रिकेट एसोसिएशन धाडटा, जावं कबड्डी खेळोंक जाता, भुरग्यांक जशें फुडें काडूंक जाता, जर इस्कॉलान तांकां हेजा मॉलेज जाता, जर खंय खेळोंक वयता तांकां अत्याचार जाता, जावं आनी कितें जाता, सगळे कडेन खंय म्हाका दाखय तूं सेफ आहा म्हणून भुरगीं जावं चेडवां, खंय सेफ ना। म्हज्या कोठान जाल्यार सरकाराचें काम पळय, सरकारान जर बरें काम केलें जाय आमी तोखणाय करता आनी करपाची। पण जर सरकार जर अशें करता, हांवें लास्ट टायमार सांगलेलें की ते चेडवांची चौकशी कर म्हणून, तांकां आतां कुशीक मारून मारल्या खंय आनी बाकीच्या क्रिकेट खेळटा त्या भुरग्यांक धाडला। त्या चेडवांचेर अत्याचार जालो खंय तरी, तो सर्वेश म्हणटा ताणें हें केलो, ताका कामाक दवरला। म्हणजे ते MP कसो त्या भुरग्यांक हें जालो, मॉलेज केल्या प्रमाण कुस्तीच्या चेडवांक, तांकां कशें ताका चेडवांकूच काडून भायर मारले आनी मागीर त्या MPक साल्वार करता। म्हणजे जो गुन्यांवकार आसा ताका हे सरकार साल्वार करता। चेडवांचेर अत्याचार जाता तांकां अजिबात सपोर्ट करिना आनी अशें आमकां दिसता की ह्या सरकारान खरें म्हणजे जाल्यार अजुनूय कारवाई बरी अशी स्ट्रॉंग जावपाक जाय, जेणे करून कंप्लेन येयल्या उपरांत तेजेर कारवाई जावंक जाय। जर सरकार कारवाईच करचो ना जाल्यार सेफ कशें म्हणून येता आमकां जाल्यार अशें दिसता की अजिबात सरकाराचें लक्ष हेजेर ना। आनी वुमन एंड चायल्ड डायरेक्टर आसा तेजे कडेन कंप्लेन सुद्दां लोक करतात, जावं आमचे रिक्वेस्ट आसता सदां की पळया म्हणून CWC आहा ती तशी, वुमन कमिशन आहा ती तशी, फक्त प्रोग्राम करता। पण तांकां वुमन कमिशना कडेन बायलां जर कंप्लेन करून वयता जाय तांकां ती सांगतात की तुमी कोर्टान वचा म्हणून, हें चल्लां आनी कितें। पूण पणजेन बी तुमचे कडेन कोण अशी बायलां येयला की? पणजे 3-4 कंप्लेन तरी म्हाजे कडेन आसा की आमकां हांगासर मिरा मार्ग आमकां त्रास जालो, थंय आमकां हॉटेलान गेल्ले कडेन आमकां त्रास जालो, बस स्टँडार आमकां त्रास जालो। बस स्टँडार हांवें एकदां PIक सांगलां सुद्दां, थंय एक ते चेडूं भोंवता अशें मागोवन तेजेर मातशें लक्ष दवर। थंय त्या चेडवाचेर अत्याचार, कंडक्टर ड्रायव्हर थंय आसता, तेंच्यांनी खरें म्हणून जाल्यार असली भुरगीं पळय भीक मागता तांकां खरें म्हणून जाल्यार तिळसाण जाली की तांकां खंय दिश्टी दवरूंक जायना, पण त्या भुरग्यांचेर अत्याचार जाता आनी ती भियोन बाबडी येवन खंय कंप्लेनूय करिना, कित्याक पुलिसूच तांकां मागीर तापयतलो न्हू, कित्याक तुमी भोंवतात काय म्हणून रातची। 7 नंतर जी बायलां बशीन बीन वयता पळय ती पळय, आतां थोडी बायलां मरे सादूर आसा, ती आपली बरे भशेन बशीन टायम टू टायम बरोबर डायरेक्ट तांकां खबर आसा खंय वचूंक जाय कितें वचूंक जाय, ती डायरेक्ट वचून बशीन। सरकारान एक बरें केलां, आतां सिटीन सुद्दां तुमी पळयात ही बशी जे सिटीन सुद्दां बशी आहा त्यो तेंच्यांनी वेवस्थीत केल्ल्यो आसा। पण खरें म्हटलें जाल्यार जे टायमार जेन्ना बस येना तेन्ना बस स्टँडार त्या बायलांक त्रास काडचे पडटा, घरा कडेन टायमार ती पावना। बरें हांगासून पणजेसून गेली, पण भितूर जर गांवान वचोंक जाय, परत तेंचे कडेन स्कूटर असलेले बरें आसा, ना जाल्यार तांकां घरांसून कोणाक तरी आपोवचें पडटा। म्हणजे थंय ती चलोन वयता जाल्यार सुद्दां सेफ ना। पयलीं आमच्या गोंयांत कितें आसलेलें, मोटरसायकल वाले भाडें मारताले, आमी बिंदास तेंच्या फाटल्यान बसून खंयी वयताली, कित्याक ते आमचे भुरगे आसलेले, आमचे हे आसलेले आनी ताका लागून न्हू आमचे सेफ्टी आसलेले।
आमकां भिरांत नासलेली. पण आज गोंयांत सगळे आउटसायडर हे जाले उपरांत तेंचे नाका जाल्ले थिंकींग तेंचे बायलांक लागून एकूच वासनाची मूर्ती अशें त्या दृश्टीन पळयता हय त्या लोकां पासून खरें म्हणजे जाल्यार सावधान आमकां गव्हर्मेंटान ती दिवची पडटा. पण सरकाराक तेजेर लक्षच आसना. आमकां दिसना इन सिटीनूच न्हू खंयच बायलां सेफ आसा अशें आमकां दिसना. आमचे परत परत रिक्वेस्ट आसा की हे जे सेफ्टीचे तुमी कितें करता ते वेवस्थीत काळजी घेया. कित्याक 112 एक फावटी चलत ना लोकांचो. लोक सांगतात आमकां मॅडम तो 112 चलना मॅडम आयक परत परत हे करता कितले फावटी जाले आमकां फोन करता मागीर आमकां सांगचें पडटा 112 कॉल कर गो 112 कॉल कर गो अशें म्हणून आमकां सांगचें पडटा जाणा. पण ती म्हणटा मॅडम लागत ना म्हणजे त्या हेजेर खरें म्हणजे जाल्यार सरकारान 112 कित्याक बंद पडटा कित्याक बंद उरता तेजेर खरें म्हणजे जाल्यार लक्ष दिवंक जाय. इमर्जन्सी हो पळय 112 आसा हो अख्ख्या इंडिया भितर प्रत्येक गांवांत 112च आसा. सरकारान जेन्ना चेंज केला तेजेर वेवस्थीत जावपाक जाय जेणे करून कोणाकूय म्हणजे विक्टीम आसा ताका कंप्लेन करपाक मेळोंक जाय. मॅडम